तुझो हांव मोग करता, तुझो हांव मोग करता जेजू, तुझो हांव मोग करता आतां आनी सदां तुज्या पांयां थळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सरसोना तुज्या पांयां थळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सरसोना. स्तुति गायतलो, हांव स्तुति गायतलो, सर्गीच्या बापाची स्तुति गायतलो. स्तुति गायतलो, जेजूच्या नावाची स्तुति गायतलो. सगळ्या मोजा सत्तेन सेवा हांव दिता तुका, सगळ्या मोजा धनान
गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो हाथ उभारे हालेलू हालेलुया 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 सकड आमी आमच्या आमच्या जाग्यार बसून आमकां जेजू मुखार हाडया ह्या घडये तुमचे कश्ट तुमची खंत तुमची पिडा शिडा तुमचे अस्कत काय उणेपण तुमचे ते असले खाऊ जेणी भिरांत तुमच्या जिवितांत घडिल्ली ती सलवणी निरासपण एकसरपण कितें ह्या घडये तुका तुझ्या पायांची आडी आलयता आनी तुका बेश्टयता ते सकड ह्या घडी जेजू मुखार हाड सर तुझ्या जिवितांतली घडिता मात्र न्ही तुझ्या मुखार आसली ती सर सवाल जेजू मुखार हाड तुझो दुबाव तुझो आकांत जेजू मुखार हाड कित्याक म्हणलें कितली सवालां आसल्यार रे ती जेजू मुखार हाड आज जेजूक तुकाच तूं भेटयताय वयतर तुझ्या जिवितांत पयलो स्थान मान जागो जेजूक तूं दिताय वयतर हे सकट तुवें जेजूच्या पांया तळा दवरचें आनी निश्चिंत निर्भीत जावन आज ताणें जेजूच्या एकवटान मोगांत ताच्या वेंग्यांत ताच्या पासलेंत रावूंक खुशी व्हरची ह्या घडये ह्या तुझ्या जिणेंतल्या कश्टां वेळार ह्या तुझ्या सोसूंक जायना तसल्या मारेकार पिडे वेळार तुझ्या दोळ्यांनी दुखां भरून येताना ह्या तुझ्या मोतीन ती खंत तुका धसताना एकलो आसा सुख आनी दूख रचलेलो एकलो आसा तोच तुका सांबाळता तो एकलोच तुका सांबाळता तो मात्र तुका सांबाळता देवाचे उतारा सगळो दिस आयकून ह्या घडये भावा चंचल जायनाका खंगाल जायनाका हांगा तुजे बरोबर आयिल्ली थोडो वेळ मात्र तुजे सवय आसतली पूण सदां काळ तुजे सवय रावूंक एकलो आसा तुज्या हर एका गरजांत पावूंक एकलो आसा तुझ्या जिणेच्या पैनार तुका सांगात दिवंक एकलो आसा तुझे सवय आसा तुझे भितर आसा
तुझ्या काळजांत, तुझ्या मनात, तुझ्या कुडींत, तुझ्या आत्म्यांत आसा. तूच जावन आसा स्वामी, तूच जावन आसा जेजू. आज तूच तुजो धनी, तूच तुजो स्वामी. घेवन जिणेंतल्या कश्टां वेळार तुझ्या दोळ्यांत दुखां भरून येताना, या तुझ्या जिवितांत जायते कश्ट येताना, ती मारकार पिढे विशीं चिंतून तूं खरगताना, या तुझ्या ताळणेंत तूं सांपडताना, या वायट इश्टगतीन तूं सांपडताना, वायट सवयो तुका ताजेतान पयस करता आसतना कुर्सार उमकळयल्ल्या जेजूक पळय. तुजे खातीर, म्हजे खातीर, आमचे खातीर वरयल्लें रगत पळय. ताणें तुजे घाई निवारच्या खातीर आपल्या कुडीचेर घेतलेले घाई पळय. तुका जिवीत दिवच्याक ताणें कुर्सार बापाक समर्पीत केल्लें ताजें मरण पळय. तुका मेळटली सारकी दिशा, तुका दिसतली सारकी वाट. वय तुझ्या जिवितांत तुका राखतलो, सांबाळतलो तुजे सवय आसा. इगडी उडास कर ताजो त्याग, इगडी उडास कर ताजो मोग, इगडी उडास कर कितें ताणें तुजे खातीर, म्हजे खातीर, आमचे खातीर केलां म्हणलें. आनी तुका आस्तून ताका समर्पण कर, तुका आस्तून जेजूक समर्पण कर. जिणेंतल्या कश्टां वेळार दोळ्यांनी भरतात दुकां, दूख आनी सुख रसलेलो तस सांबाळता तुका सदां. दोळ्यांनी भरता दुकां, दुखांनी सुख रसलेलो कसो सांबाळता सदां. जिणेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुखां, दुखांनी सुख रसलेलो तूच सांभाळता सदां. जिणेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकां, दुखांनी सुख रसलेलो कसो सांबाळता सदां. जिणेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुखां, दुखांनी सुख रसलेलो तूच सांभाळता सदां. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसतलो पोत पर्याय लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसतलो पोत पर्याय लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका,
कंगाल जायना आसतलो पण पर्या लगींच हांव तुज्या चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पण पर्या लागींच हांव तुज्या सापडताना अंतरांतल्या त्या पासा कुर्साचे सावळीताचे दाखयता सरकी दिशा ताळमेंत सांपडताना अंकारांतल्या त्या पासा खुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा कळण्यात सापडताना अंकारांतल्या त्या पासा कुर्साचे सावळीताचे दाखयता सरकी दिशा ताळमेंत सांपडताना अंकारांतल्या त्या पासा खुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा चंचल जायना कंगाल जायना आसतलो पण पर्या लागींच हांव तुज्या चंचल जायनाका कंगाल जायनाका आसतलो पण पर्या लागींच हांव तुज्या चंचल जायना कंगाल जायना आसतलो पण पर्या लागींच हांव तुज्या चंचल जायना कंगाल जायना आसतलो पण पर्या लागींच हांव तुज्या लागींच हांव तुज्या लागींच हांव तुज्या जेजू दिता तुका धैर्य, जेजू दिता तुका आनी म्हाका आमकां बळ, जेजू दिता तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक बुजवण. जेजू तें आसा आमकां जिवीत, सुटका, सडवण, कुडीची भलायकी,
मतीक शांती समाधान काळजांत मोग आणि मैपास कुडीक आमच्या सवकासाय दादोसकाय उर्भाव उमेद आणि जिवितांत तुका म्हाका आमकां दिता तो उजवाड जेजू आयला तें जिवीत घेवन कित्याक आमी घळाय करता तें जोडूंक आपणाक आमचें करून घेवंक जेजू घेवन तयार आसा आयल्यांक दिवंक तो तयार आसा सतमंतल्यांक दिवंक तो तयार आसा ताका उलो मारतल्यांक तो दिवंक तयार आसा ताका वळखाल्ल्यांक तो दिवंक तयार आसा तर घळाय कित्याक भावा जेजू सशी घळाय कित्याक भयणी ताका सोमी सोडून वळखूंक कित्याक तूं फाटी सरताय आज तुकाच तूं सांग वय जेजू तूं म्हजो हांव तुजो वय जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजी तुज्या तर म्हाका कोणूच विंगड करूंक शकचो ना जेजू तुज्या तर कोणूच विंगड करूंक शकचो ना जेजू कोणूच शकची ना जेजू कित्याक तुवें म्हजो मोग केलाय त्याच भाशेन हांवूय तुजो मोग करता जेजूक तूं स्वीकार करताय तर संवसाराक त्याग कर जेजूक तूं मानताय तर संवसाराक तूं पयस कर संवसाराचो जावंक सोदिनाका जेजून आपल्या शिसां खातीर मागलें वय हे म्हजे शीस संवसारांत आसात पूण ते संवसाराचे न्हय भापा संवसारांतले तूं तांकां खाड म्हणून हांव मागना पूण संवसारांत आसतना तूं तांकां राख म्हणून हांव मागता म्हणून आपल्या बापा कडेन जेजून मागलें आपल्या शिसां खातीर आमी संवसारांत आसा संवसार खाड म्हणून या संवसार सांड म्हणून जेजू सांगना पूण संवसाराक चिटका नाका लाभदा नाका संवसाराचे गुलाम जायनाका म्हणटा जेजू देखून आशय नाका तूं ह्या संवसाराक आशय नाका संवसाराच्या तात्कालिक क्षणिक थोड्याच काळाच्या त्या ग्रस्कायेक आशय नाका खंयची वडवीक शाबासकी नांव या पदवी या अधिकार या हेरांचो सन्मान बदलाक जेजू थंय दादोसकाय जोड जेजू थंय तुजें काळीज उल्हास बरीच जावं दी जेजू मोग केल्ल्या वरवीं ताका मानता तें कितें केल्ल्या वरवीं ताची स्तुती केल्ल्या वरवीं ताका महिमा दिल्ल्या वरवीं खंय अवकाश आसा त्या वेळा ताची सेवा केल्ल्या वरवीं तुका मेळची ती दादोसकाय तुका मेळचो तो संतोष उल्हास तुका मेळचो तो मोग आनी मायपास तुका मेळची ती दया आनी माया हाक कळूत ती चिंतून संतोष पाव हांव संवसारांत आसा पूण संवसाराचो न्हय कित्याक जेजून म्हाका विकतें घेतलां व्हरतें मोल दिवन ताणें म्हाका विकतें घेतलां वयताजो आनी ताच्या राजा खातीर ताणें म्हाका विंचलां तयार करून दवरलां ससनाच्या बादशाहाचें इनाम ताणें तयार करून दवरलां तें इनाम जोडचे खातीर आनी चड आनी चड जेजूक लागीं सर संवसाराक पयस कर कुडीचो गुलाम जायनाका संवसाराचो गुलाम जायनाका ह्या खंयच्या संवसाराच्या खोट्यांचो नश्ट्यांचो अधर्म्यांचोय गुलाम जायनाका पूण लागीं सर देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय ससनाच्या जिविताक मुखार सर ससनाच्या जिविताक मुखार सर
संसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव तो. आशीन घाल तूं संसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव तो. नाका तो संसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव तो. आशीन घाल तूं संसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव तो. राजवट के पदवी तुका नाका. राजवटी पदवी तुका नाका. अस्तबोधिक दिर्वे सोदी नाका. आस्पदिक दिर्वे सोदी नाका. पाठ कर संसारात पाठ कर. पयस कर संसारात पयस कर. लागींसर देवातय सर्गीच्या बापातय. लागींसर देवाथंय सर्गीच्या बापाथंय. सासनाच्या जिविताक मुखार सर. सासनाच्या जिविताक मुखार सर. आमचेंच म्हणलें कांय हंगाना ह्या संवसाराक येतना पाणी हाडलें. आमचेंच म्हणलें कांय हंगाना ह्या संवसाराक येताना कांय हाडलें ना. आमचेंच म्हणलें कांय हंगाना ह्या संवसाराक येतना कांय हाडलें. आमचेंच म्हणलें कांय हंगाना ह्या संवसाराक येताना कांय हाडलें ना. खले साथानी आयल्याव आमी. खलीस हातांनी आयल्याव आमी. ओळख कांयना आमचे संगी. ओळख कांयना आमचे संगी. पाठ कर संवसारात पाठ कर. पयस कर संवसारात पयस कर. लागींसर देवातय सर्गीच्या बापातय. लागींसर देवाथंय सर्गीच्या बापाथंय. सासनाच्या जिविताक मुखार सर. सासनाच्या जिविताक मुखार सर. गोड आमची जाता धुळो माती. तर कित्याक जळटात कोंडार वाती. कूड आमची जाता
जाता धूळ माती कित्याक जळटात धूळ आमची जाता धूळ माती तर कित्याक जळटात फोंडार वाती उपरांत कोण पावती आत्म्याक तुझ्या कोण राखती संसारात पयस कर लगींसर देवातय सगळीच्या बापातय लागींसर देवातय सर्गीच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखारस सासनाच्या जिविताक मुखारस सासनाच्या जिविताक मुखारस सासनाच्या जिविताक मुखारस देखूनच जेजून तुका आनी म्हाका आमकां धैर्य दिला तुम्ही कळवळचे नाही तुम्ही भियेवचे नाही म्हज्या बापाचेर विश्वास दवरा म्हजेर विश्वास दवरा म्हणटा जेजू म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात नातलेलीं जाल्यार हांव सांगतो आसलो हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करता आनी तो जागो तयार करता हांव येतलो आनी खंयसर हांव आसा थंयसर तुमकां हांव आपोवन व्हरतलो तुमी कळवळचे न्ही देवाचेर विश्वास दवरा आनी जेजू म्हणटा ताचेर विश्वास दवरा ह्या संवसारांत तुमकां कश्ट आसतलेच म्हणा जेजू पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेलां कित्याक ताजी दिश्ट सरगार आसली ताजें राह सरगार आशिल्लें ताका जाय जाल्ली महिमा सरगार आशिल्ली ताजो वैभव सरगार आशिल्लो देखून ताणें म्हळें हांवें संवसाराचेर जैत वेलां देखून तुकाय म्हाकाय आमकांय हर एकल्याक हें साध्य भाव भयणीनो जर तर आमची दिश्ट सरगार आसा तर आमचो शेवट ससनाचें जिवीत म्हणलें आमी समजलां तर आमकां इनाम तयार करून दवरलां तरी सर्गीच्या राजांत देवाच्या बापाच्या गोपांत सर्गीच्या राजाच्या त्या महिमेंत म्हणलें आमकां कळटस आमी ह्या संवसारांत संवसाराचेर आनी सर वायटाचेर तशेंच कश्टांचेर जैत व्हरूंक शकता San Paolo जेजूक लक्षिल्यान वळखता मात न्ही ताजो पाटलाव करता मात न्ही ताजो वर्तो मोग करता मात न्ही जेजू घट्ट धनची येता देखून सो म्हणटा कोण म्हाका ताचे तावन पयस करूंक शकत कोण तो म्हाका ताचे तावन विंगड करूंक शकत कितें तें ह्या संवसारांत म्हाका म्हज्या जेजू तावन विंगड करूंक शकत कश्ट गी पिडा गी मरण गी दुस्मान गी तलवार गी ह्या कोणाची निंदा गी केळकुळां गी ह्या कोणाची तांणी केल्ली झट्टी गी कितें जावं कोणूच जावं म्हाका जेजूच्या मोगात हांव विंगड करूंक शकचो ना म्हणटा सांपा कित्याक ताणें जेजू घट्ट धरलो संवसाराक ताणें सांडले देखून आज तेंच
उतार तू सत म्हणताय तर पिडा येता वय पूण ती सोसूंक कुरपाय मेळटा. कश्ट येतात वय ते सोसूंक आमकां आधार मेळटा. दुस्मान आसात वय तांचे जैत व्हरूंक की आमकां वाट उक्ती जाता. कित्याक हांव वाट म्हणल्यार तुवें घट्ट धरलाय तर, म्हाका आसात म्हणल्यार खंयचेच ना म्हणल्यार घट्ट धरलाय तर, म्हाका उलो मारून तूं कांयच खाता म्हणल्यार घट्ट धरलां तर, हे हांव म्हजे सशी कश्ट जातलो न्हू आनी वजन वयतलो दितलो विशय हांव तुमकां म्हणल्यार घट्ट धरलां तर, हांव सुद्दां दाखवाल तुमी फाटे म्हजे वयल्यान तुमी कांयच करूं सेकंदांत म्हणल्यार घट्ट धरलां तर, म्हजी उतरां तुमचें तें आसता जाल्यार तुमी म्हजें तें आसत जाल्यार कितें मागल्यार तुमकां दितलो म्हणल्यार घट्ट धरलां तर, हांव बरो गवळी तुमी म्हज्या हिंडांतल्यो शेळयो म्हणल्यार घट्ट धरलां तर, हांव संवसारचो उसवाड म्हजो पाटलाव करता तो खाळो कान चलचो ना म्हणल्यार घट्ट धरलां तर, हांव जिविताचो उंडो कोण म्हाका खाता तो जियेता म्हणल्यार घट्ट धरलां तर, हांव सत वाट आनी जिवीत म्हणल्यार ताजें उतार ताजें जिवीत ताजी वाट आमी घट्ट धरल्या तर, खंडी जावन साध्य भाव भयणीनो, दोळ्यांची पुस्तलावणी ह्या संवसाराची कितें आशा आमकां जेजूतान पयस करूंक शकची ना. देखून ती सभार कुडां सरकार आसात जेजून तुका आनी म्हाका आमकां तयार करून दवरल्यात. तुजी दिश्ट सरकार आसा जाल्यार खंडी जावन तुका ह्या संवसाराचे जैत व्हरूंक साध्य जातलें. मात्र न्ही क्षणिक तात्कालिक थोड्या काळाच्या ह्या संवसाराक पयस करूंक तुका साध्य जातलें. कांतार म्हणटा आसतना तुमी म्हणा नाकात, केवल नियाळ करा, केवल नियाळ करा. वय नेंगी ह्या संवसारांत हांव यात्रेक नेंगी, हांव पयनारी नेंगी, जल्मांतल्यान मरणा पर्यंत मात्र नेंगी ह्या संवसारांत. हांव जल्माच्या आदी खंय आसलो, मरणा उपरांत खंय आसतलो हें केन्नाय आमी चिंतूंक ना नेंगी. जल्माच्या पयलें आसले आमी बापाच्या घरा, मरणा उपरांत आमी आसतले हांव बापाच्या घरा. जियेतानाय जर तर आमी जेजू सवें आसा तर आमी आसा बापा सवें, पुता सवें, पवित्र आत्म्या सवें बापाच्या घरा. देखून साबार आसात कुडां बापाच्या घरा, सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा. वेगीस तुका आनी म्हाका आमकां पावोवंक आसा सर्गींच्या घरा. ससनाक आमी जियोंक आसा त्या देवाच्या घरा. केवल आयकोन नियाळ करा. सात कुडा बापाच्या घरा, सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा. वेगीस आमकां पावोवंक आसा सर्गीच्या घरा. ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा. साबार आसात कुडा बापाच्या घरा, सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा. वेगीस आमकां पावोवंक आसा सर्गीच्या घरा. ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा. संसारी जीवित शाश्वत नाही तरी संसार तो कित्याक जाय. संसारी जीवित शाश्वत नाही तरी संसार तो कित्याक जाय. सरकार निर्मी पुंजय तेन्ना मेळटा तुका सरससाय. साबार आसात कुडा बापाच्या घरा, सगळ्यांक आसा जागो
जेजूच्या घरा वेगळी सामका पावो कसा सर्गीच्या घरा सस्नाक आमी जियेव कसा देवाच्या घरा तुका देवाच्या राजाचे दिसतोला धन निर्वे नाका तुका देवाच्या राजाचे दिसतोलाय सकड वस्तू देव दिताना खंयच्यात तुका उणे जाय साबार आसात कुडा बापाच्या घरा सकडा कासा जागो जेजूच्या घरा वेगळी सामका पावो कासा सर्गीच्या घरा सस्नाक आमी जियेव कसा देवाच्या घरा आमचे समोरले काय ना देखून आमकां सामी व्हरून जाय आमचे समोरले काय ना देखून आमकां सामी व्हरून जाय बरें वायट आमचेच देखून तांचे मात्र लेख दिवंक जाय साबार आसात कुडा बापाच्या घरा सकडा कासा जागो जेजूच्या घरा वेगळी सामका पावो कासा सर्गीच्या घरा सस्नाक आमी जियेव कसा देवाच्या घरा साबार आसात कुडा बापाच्या घरा सकडा कासा जागो जेजूच्या घरा वेगळी सामका पावो कसा सर्गीच्या घरा सस्नाक आमी जियेव कसा देवाच्या घरा सस्नाक आमी जियेव कसा देवाच्या घरा सस्नाक आमी जियेव कसा देवाच्या घरा जर आमी जेजू समें आतां आसां सदां काळ आसां हर एक घडी आसां तर जेजू आमच्या समें आतां आसा फाल्यां आसा सदां काळ आसा देखून जेजू समें आसोंक तुकाच तूं पाटीं घाली नाका ताजे समें रावोंक तूं तुकाच पाटीं घाली नाका या घडये तुकाच तूं संपूर्ण तरान सगळ्या काळजान मनान सत्यान आत्म्यान जेजूक भेटय सकड आमी जेजू मुखार उबे रावया दोळे धांपून हात जोडून आमकांच आमी जेजू मुखार हाडया जेजू म्हाकाच हांव तुका भेटयता तुमचो म्हजो स्वामी म्हणून सत मानून हांव तुका भेटयता म्हजो सोडून दार तूं एकलोच म्हणून आज तुका मात्र उलो मारता कित्याक तुका वळखल्या सर भाग्यवंतांनी तुका वळखल्या सर सांता भक्तांनी तुका वळखल्या तुज्या आवयन मरयेनी तुज्या उतरांचेर तांचे जिवीत बांदून हाडले देखून कितें तुवें तांकां बसयलें तें तांकां आज फावो जाला म्हूण आमी सत मानता देखून तांचे बरी आमी तुका सत मानून तुका वळखून तुजो लागशिल्ल्यान पाटलाव करून तुजो सगळ्या काळजा म्हणून सत्यान आत्म्यान मोग कर तुजो स्वामी तुजो सोडवणदार म्हणून स्वीकार करून वय स्वामिया म्हाकाच हांव तुका समर्पिता
ही म्हजी कूड हांव तुका समर्पिता. मौन काळीज म्हजो आत्मो म्हजो जीव तुका हांव समर्पिता. म्हज्या कुडीचो हर एक विस्व हांव तुका समर्पिता. म्हज्या मतींतली चिंतना हांव तुका समर्पिता. म्हज्या काळजांतली सर तर जी भोगना बरी या वायट बेस्टोवची या म्हाका धडधड्याची हर एक म्हज्या काळजांतली भोगना तुका भेटयता. म्हज्या कुडीच्या विस्व्याची खंयची ती अस्कत काय, कसली ती अस्कत काय, खंयसर आसा ती अस्कत काय, ती सकट तुका हांव आज भेटयता. म्हज्या कुडींत म्हाका लागल्ली ती पिडा आज तुज्या पांया तळा हांव हाडटा सम्या. तूं म्हाका आपडताय आनी गुण करताय म्हूण बरो आसता. कित्याक वयस जसो वयस तूं तुका आसा जालें कितेंच ना. तुजे सेवा एकवटलां तर दाखवाली सेवा फांटो एकवटलेल्या बरी खंडीत जावन तुज्या त्या मुळान थावन तुजी दैवीक सकत ह्या फांटाक लागली पिडा ह्या सगळी खटता म्हणून हांव सत मानता. मात्र तुका संवसाराच्या उजवाड जाल्यार तुका हांव स्वीकार करता देखून म्हज्या जिवितांत खंयसर कसलो खाळो आसलो ह्या सगळी तूं धांवडायताय म्हणून हांव सत मानता. तुवें म्हाका परत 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 धैर्य दिलां देखून भियेनाका हांव आसा म्हणल्यार तें तुजें उतार सत मानून म्हणजे ते असले सर ताचे भिरांत कावजे आकांत धडधडे ह्याच घडये तुवें काडल्याय म्हणून हांव सत मानता. मात्र हांव कोणा खातीर हांगासर मागूंक आयिल्ली ते मागणें तुवें स्वीकार केलाय आनी हांव फाटीं मेळतना वय तूं म्हणजे वनी पयलें वचून त्या परिस्थितींत त्या जाग्यार त्या कुटुंबांत त्या भावाक ह्या भयणीक तूं आपडताय आनी ताका कितें हांवें मागलां तें खंडीत दिताय म्हणलो भरोसो दवरून हांव तुका सत मानता. मात्र न्ही जेजू तुज्या रक्ता वरवीं म्हजी सर पातकां धुवन काडल्याय म्हणून आज म्हज्या वंटांनी तूं समी म्हणून वळखून म्हज्या काळजांत वय तूं मरून म्हज्या खातीर जिवन जावन सत्याच्या बाचेचें इनाम तुवें म्हाका तयार केलां म्हणून हांव सत मानता. ह्या घडी हांगासर तूं आमचे सगळे हजर आसाय सुबया. आमकां तूं आयकताय, आमकां तूं पळयताय, आमकां तूं आपडताय. मात न्ही आमकां तूं येवन आरोवन धरताय पटलून धरताय म्हणून ह्या घडी हांव सत मानता. देखून हो म्हजो भावार्थ तीर दवरूंक ही म्हजी फातयेनी घट करूंक म्हजो विश्वास तुजेर मात्र दवरून जियोंक सम्या म्हाका हांव तुका ह्या घडये समर्पण करूंक कशी व्हरता. उतराणी तशें तुजे मुखार म्हाका समर्पण करून तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. तुजेर मात्र हांव पातयेता जेजू मोगाळा म्हणून ह्या घडये म्हाका हांव तुका समर्पण करता. दिंबेर पडोवन ह्या उबो रावन ह्या उबी रावन ह्या सर पडोवन वय जेजू तूं एकलोच समी, तूं एकलोच धनी, तूं एकलोच सोडवणदार, तूंच म्हजो देव म्हणून तुका स्वीकार करता आनी तुजो आशिर्वाद जोडूंक हांव कशी व्हरता. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. कश्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. तूं म्हजो इश्ट मोगा आसूं हर एक गरजे म्हाका पावसो. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातयेता
जेजू मोगाळा कष्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा तुझे पात्रता जेजू मोगाळा या नमस्कार या नमस्कार या नमस्कार सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो हे नकात आवासान तुमचे सवे सदां काळ म्हणलो जेजू या घडये तुमच्या मनात काळजांत कोणीन तुमचे सवे रावून तुमचे जतन करूंक तुमचे थंय येवन बिडार करूंक कशें व्हरता तुमच्या काळजाचें दार उगडाडून ताका तुमी स्वागत करा आनी आसतना ताजे सवे सगळें तुमचे जिवीत जियोंक कशें व्हरा तो सुसर पद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबांत असल्या सर्वांचेर आनी कोणाचो उडास काण हांगासर जेजू कडेन तुमी मागलें तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार हांव उठतलों आनी मेळटलों बापा सरशी हांव रावतलों हांव उठतलों आनी मेळटलों बापा सरशी हांव रावतलों सर्गेच्या त्या दारांत ससनाच्या त्या रासांत सर्व संगी देवा हांव मेळटलों सर्गेच्या त्या दारांत ससनाच्या त्या रासांत सर्व संगी देवा हांव